पोटान घाणी वास मारता हांगा रावंक जायना म्हणून हे पळय मास्क सुद्दां घालता रावता गाडी येता गाडयेनसून उदीक भितर बसता व्हाणा वळून येता घाणीचे उदीक पाय लागतात भितर वास मारता। चिमार वागातोर वाठारांत एक हॉटेल गेले कित्येक म्हयने खंय सिवेजाचें उदक रस्त्यार सोडटा। पुराय वाठारांत दुर्गंधी पसरून शेजारान रावपी वयस्क जोडप्याक हाचो बरोच त्रास जाता म्हूण तांची कागाळ। रस्त्या वयल्यान गाडयो वतना हे दुर्गंधीचें उदक लागींच आशिल्ल्या दुकानांचेर पडटा। जायते फावट कागाळी केल्या उपरांत पंचायतीन येवन इन्स्पेक्शन केलें, भलायकी खात्यानूय खंय इन्स्पेक्शन केलें, मात उमत्या कळशार उदक म्हणटा तशें परत आशिल्लें तशेंच हे सिवेजाचें उदक रस्त्यार डिस्चार्ज करप सुरू आशिल्ल्यान त्या वाठारांतल्या लोकांनी खंत उक्तायला। संबंधीत खाते, थळाव्यो आमदार तशेंच पंचायतीन हाची दखल घेवन ताबडतोब एक्शन घेवची म्हूण थळाव्यांची मागणी। नमस्कार, आम्ही आसा वागातोर चिवार हांगासर एक हॉटेल आसा। ह्या हॉटेलाचे जे सिवरेज जे सेप्टीक उदक जे आसा टॉयलेटीचे ते कमीत कमी 8 म्हयन्यापासून रस्त्याचेर रिलीज जाल्ले आमकां दिसण्याक येता। हेचेर खंय लोकांनी कंप्लेन केली आणि जे नेबर आसा त्यांच्यानी खूबदां कंप्लेन केली पूण रितसर अजून एक्शन म्हणटा ती खंयच जाल्ली आमकां दिसण्याक येयना। तुम्ही पळोवंक शकता आता कशें हे उदक जे आसा हे सकाळच्यान हांगासर टॉयलेटी जे सेप्टिकाचे जे उदक आसा सिवरेजचे ते रिलीज जाल्ले आमकां दिसण्याक येयलेले आसा। फाटल्या दिसांनी तेंच्यांनी हे पंचायतीन कंप्लेन केली आणि हेल्थानूय कंप्लेन केली पूण इन्स्पेक्शनाक येयले पण अजून खंय तेचो इम्पॅक्ट पडलेलो दिसण्याक येवंक ना आणि मदीं मदीं हे उदक जे आसा हे सोडप कंटिन्युअसली चालूच आसा। सद्याक तुम्ही पळोवंक शकता हांगासर जास्त प्रमाणात हे उदक जे आसा हे रिलीज जाल्ले आसा आणि हांगासर घाणी पडलेली आसा कित्याक हे जे उदक जे आसा हे हांगासर सिवरेजीचे टॉयलेटीचे उदक आसा आणि ह्या कारणाक लागून सगळ्यो घाणी हांगासर पडलेली आसा। सो मागता कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन, पंचायती कडेन, हेल्थ डिपार्टमेंटा कडेन लक्ष मारचें हांगासर येवन पळोवचें आनी हे जाता तितल्या बेगीन हे बंद करपाची गरज आसा। सो आमी ते आतां जेंच्यांनी कंप्लेन केली नेबर त्यांच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करयात की ती ह्या बद्दल कितें म्हणूंक सोदता पळय ती। तो इधर ये ओवरफ्लो हुआ ना, इसी का पानी क्या ओवरफ्लो हुआ? रुके पानी भरा नीचे। हाँ, पानी भरा ओवरफ्लो क्या हुआ है? टंकी? हाँ, टंकी ओवरफ्लो हुई है हमको नहीं पता। टंकी लेकिन कौन सी टंकी? कौन सा हुआ हमको नहीं, मेंटेनेंस वाला जानते हैं। लेकिन पानी को बास आ रहा ना रे, क्या पता, आपको बास नहीं आता पानी का? पानी का तो सुई में आ रहा था, अभी नहीं आ रहा। बास नहीं आ रहा है लेकिन ये गंदा पानी है। हाँ, पानी गंदा है। कौन पानी तकलीफ कौन सा हमको नहीं पता। अच्छा, कब से पानी आ रहा है लेकिन ये बाहर? ये आज ही आया। त्या वॉशरूमाचे उदीक सोडटा रोडार। पयले म्हाका हांगा सोडटाले ते हांगासून बंद जाले, म्हाज्या देगेच्यान बंद जाले। मागीर आतां हे रोडार 8-10 म्हयने वरास तर जाले, मदींचे 1-2 म्हयने बंद आसले। आतां तेंच्यांनी परत स्टार्ट केला। मदींचे केन्ना रातचे सोडटाले, आमी रातचे काय भायर येनासली, कोण ना घरांमध्ये आमी रातची काय भायर येनासली। हांव एकटेच जाता, म्हाजो बेडार घो आहा पूण हांव चेडूं म्हाजें हांव भायर येवंक शकना आमी रातची म्हणून आमी रातची भायर येनासली। वास येतालो म्हटल्यार हांव उगी रावतालें। दुसऱ्या दिसा वरतून तांकां सकाळीं सांगतालें हांव अशें अशें तुमी सोडटा उदीक बंद करा ना, सोडटा म्हणटाले। कोशिश करो म्हणटाले मॅनेजर आहा तो म्हाका। हांवें म्हटलें कोशिश करो कितना दिन करो म्हटलं कोशिश। मागीर पंचायत हेल्थान कंप्लेंट दिली, हेल्थान कंप्लेंट दिली, सगळ्याक तयार करून हेल्थान कंप्लेंट दिली। हेल्थानसून तो येयलो साहेब आणि म्हाका म्हणलो सांगलें तांकां जातलें। हांव ओगी रावलें, परत पंचायतीन कंप्लेंट दिली, पंचायतीन तशें सांगलें। पंचायतीन येयली सगळे 10 कमिटी येयली, तेंच्यांनी सांगलें जातलें ओके, आतां काय तुका प्रॉब्लेम जावचो ना म्हणून। आनी आतां परत हे स्टार्ट केला तेंच्यांनी। हांव कितें म्हणून करतलें, म्हाज्या घरान कोण ना आसा, म्हाजो हो बेडार आहा आनी हांव म्हाजें चेडूं। आता हे उदक केन्नाच्यान सोडटात ते? सोडटात जाल्यार खूब ते, पूण मदींचे 2-3 म्हयने बंद, 2 म्हयने बंद आसले। ओके, 2 म्हयने कितें तरी तांचें काम चलतालें बंद आसलें, पूण हे आतां 2-3 दिसांक चालू केलां। आज सकाळच्यान तर चालूच आहा। कसले उदक आता हे संडासाचे उदक सारखे रस्त्यावर सोडता? रस्त्यार सोडटा। ओके, आणि हांगा पोटान घाणी वास मारता हांगा रावंक जायना म्हणून हे पळय मास्क सुद्दां घालता रावता हांव। आज तर सबंद दिसाक सकाळच्यान चालूच आहा। चड घाणी पडल्या? चड घाणी पडल्या।
ओके पंचायतीक कळयलेले पंचायतीक पयलीं कळयला हांवें हेल्थाकूय कळयलेले हेल्थाकूय कळयला पंचायतीन कितें सांगले पंचायतीन म्हाका सांगलें जालें सांगलें तांकां सांगलां आपूण आतां सॉल्व जातलें म्हणून हां हांव सॉल्व जातलें म्हणटा हांव काय म्हाका एका दिसभर वचोंक मेळना न्हू हां कित्याक म्हाका भायर सरूंक मेळना म्हाजो घोव थंय म्हाजो धंदो केला हांवें म्हाज्या पोटा खातीर आनी कोण ना म्हणून आनी हेल्थाक सांगले हेल्थान कितें सांगले हेल्थान हेल्थ म्हाजे कडेन येवंक ना पयलीं एकदां येयल्लो तो एकटोच मागीर हेल्थ येवन थंय गेली हां तेंच्या कडेन येवन गेली सो आतां उदक सकाळच्यान चालूच हा, आसा सकाळच्यान चालू आहा ओके मग तुम्ही त्या हॉटेलवाल्याक बीन सांगले तुमी हांवें पयलीं सांगलेलें आतां हे 2 म्हयने वचोंक म्हणा हां तेन्ना कितें सांगले हॉटेलवाल्यान हॉटेल म्हाका म्हणालें जातलें कोशिश करप मॅनेजर आतां म्हणटा म्हाका कोशिश करो कोशिश करो कोशिश करो जे राव म्हणटा तो दोगी कोशिश करो म्हणटा कितें आतां कोशिश करूं मागीर तुमच्या दारा फुडल्यान न्हू ते हे दारा फुड्यान येता न्हू गाडी येता गाडयेनसून उदीक भितर बसता उलो व्हाणा वळून येता धणीचे उदीक पांय लागतात भितर वास मारता हा पूण हांवूच करता आतां हे सायडवाले आहात ते भाड्याचे आहात आयज पंचायतीक सांगलोय आज ना सांगू हांवें आज हांवें सांगूंक ना म्हाका येता म्हाका वचपाक मेळना आनी म्हाजे कडेन कोण ना हांव कडेन हेल्प घेता आनी वयता सारकें तुमकां वास मारता हांगर गाडी हॉटेलाचें उदक हे. खंय पडटा एरिया ही हे चिवार ग्रँड चिवार ग्रँड चिवार ग्रँड चिवार वागातोर वागातोर ग्रँड चिवार लक्ष्मण गडेकर म्हणून तेजें घर आसा हांगासर ही तेची बायल लक्ष्मी तेंच्यांनी आमकां एक हे लॅटर केल्लें सुवेजी बद्दल वागातोर म्हणून हॉटेल आसा 3 स्टार हॉटेल तें आसा आनी तेंच्यांनी आमकां एक कंप्लेंट केल्ली की तांकां हांगासर सुवेजीचो त्रास जाता म्हणून हे लॅटर केल्लें आमकां 28/10 ऑक्टोबर ह्या दिसांनी 2 दिसांनी येवन हांगासर हेल्थान येवन हांगासर इन्स्पेक्शन केल्लें तेचे उपरांत आमचे पंचायतीन इन्स्पेक्शन केल्लें सुवेजे बद्दल आनी खुबश्यो अश्यो इल्लिगल कितें जाल्लें पळय सुवेजे बद्दल तेंच्यांनी नोटिफाय केल्लें हांगासर येवन पूण कितें आसा तेचे उपरांत म्हाका दिसता हेचेर कांय कॉग्निजन जावंक ना आतां उणें उणें 3 म्हयने जाले हे गोश्टीक थोडे दीस तांकां रिलीफ दिले तेंच्यांनी काम स्टॉप केलें पंचायतीन तांकां नोटीसय दिल्ली आनी पंचायत सरपंचान नवनिर्वचित सरपंच आमचो सुरेंद्र गोवेकर आसा पळय तेणी आमकां एश्युरन्स दिल्ले की टायम टू टायम आमी तेंचे कॉग्निजन्स घेतले म्हणून पूण म्हाका दिसना की अशें जालां कशें कित्याक ऑथॉरिटीनी हांगासर तेंचे कांय कॉग्निजन्स घेवंक ना आयज जी परत पाळी येयल्या हांगासर तुमी पळोवंक शकता तुमी रेकॉर्डिंग व्हिडियोय काडला आसतलो हे घाणीचें उदीक तेंच्यांनी हांगासर सोडला आनी ती वास मरे सामको सोसूंक जायना पळय आसा आनी ही जी आहा पळय हेंकां बाबड्यांक कोण आदार ना ती एकटी आसा ती धांवपळ करूंक शकना म्हणून आमकां हांगासर परत परत येवचें पडटा आनी ऑथॉरिटींकूय हेचो अर्थ कितें आमीच हांगासर परत परत येवपाचें हांगासर काय कितें ऑथॉरिटींक हांगासर जाग येयना तेंचेर विजिलन्स दवरपाक जायना आनी सरपंचान वर्बली आमकां सांगलेलें टायम टू टायम तेंचेर कितें ती कितें आहा पळय तेंकां हें करपाक जाय ते हे कर टायम टू टायम तेंचेर एक्शन घेतले म्हणून पूण म्हाका दिसना की अशी एक्शन घेतलेली आसा कितें आतां हांगासर जे काय हे उदीक आयज सोडलेलें न्हू म्हाका दिसता मोबायलान थंयसर एक एप घालूंक जाय आसलें कितें वास येवंक जाय म्हणून तांकां सरळ ती घाण कितें आहा पळय तो वास तांकां सरळ पावतलो आसलो म्हाका दिसता एक कंपनीन कितें तरी एक एप घालूंक जाय की आमचे सगळे आतां सगळे हेचेर जाता इंटरनेटाचेर जाता तो वासूय एक इंटरनेटाचेर तांकां दाखोवपाचो बाबा हो वास कसो येता म्हणून सो मागता हेल्थ डिपार्टमेंटानूय आमकां एश्युरन्स दिल्ले की ते पॉल्युशन बोर्डाक हांगासर धाडटले म्हणून पूण पॉल्युशन बोर्डूय कितें हांगासर पावोंक नासतले ओके आनी हांगासर कितें जाल्लां जाणा तूं म्हाका दिसता हांगासर ही आमची बिल्डर लॉबी आहा पळय ती पंचायतींक ओवरकाम करता काय अशें आमकां सगळे कडेन दिसून येता कित्याक आमी खूब कडेन वयतात हांगासर आनी म्हाका दिसता की तेंचे कडेन इतले पावर आसना इतले ते म्हाका दिसता बिल्डर ऑथॉरिटी कडेन इतलो पावर आसा नाजाल्यार तर हेंचेर कितें तरी एक्शन जातलें आनी आयज परत तिका आमचे कडेन येवपाची पाळी येवची नासली बरोबर न्हू सो मागता ऑथॉरिटी कडेन की आतां बेगीनच्या बेगीन हेजेर कितें ती एक्शन घेवपाची पॉल्युशन बोर्डान येवपाचें पंचायती परत इन्स्पेक्शन एक्शन कित्याक जायना आतां जर इतले म्हयने जर ते उदक सिवरेजीच्या टॉयलेटीचे जर हांगासर रिलीज जाता
एक्शन कित्याक खातीर जायना अजून आता मेरेन ते एक्शन कित्याक जायना हें आमकां ते ऑथॉरिटीनूच सांगूंक जाय कित्याक जावंक एक्शन ती कित्याक आमकां एश्युरन्स दिल्ले की बाबा तेंच्यांनी करता आतां 3 म्हयने जाले आता तुम्ही परत इन्स्पेक्शन Time काडटा to- परत पंचायतीक सांगता इन्स्पेक्शन कर म्हणून परत इन्स्पेक्शन करूंकूच जाय पंचायतीन कित्याक हे परत घाण हे फक्त तिकाच न्हू तर वाटेन जे आमचे कम्प्युटर्स आहा पळय तेंकाय त्रास हे आमकां सामान्य जनतेकूय ते हेल्थाचे त्रास आहात भितर हे करपाक सो मागता आमचे MLA कडेन आमचे दिल्यार लोक तेणीनूय मातशें हेचेर कॉग्निजन्स घेवचे आनी बाकीच्यो ज्यो ऑथॉरिटी आसात पळय मातशें बेगीनच्या बेगीन हेचेर कितें ते एक्शन घेवची आनी तेका कितें ते पळोवचें हांगासर खंय एरिया खंय पडटा ही हे हांगासर चिवार पडटा अंजुना आयज आमी पावल्या चिवार वागातोर हांगासर चिवार वागातोर हांगासर आयज येवपाचें कारण म्हटल्यार थेट म्हाज्या फाटल्यान तुमी एक 3 स्टार जे हॉटेल तुमकां दिसता हे 3 स्टाराचे हॉटेलाचे जे सिवरेज जे टॉयलेटीचे जे उदक आसा हे खंय कमीत कमी 7 ते 8 म्हयने जाले रिलीज जाल्ले आमकां दिसना येयले आसा आनी जे रिलीज जाता पळय ते थेट जाता जो मेन रस्तो जो आसा तो म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळोवंक शकता हो मेन रस्तो आनी ह्या मेन रस्त्याचेर हे जे हॉटेलाचें उदक आसा हे रिलीज जाल्लें आमकां दिसण्याक येयलेलें आसा जी नेबर आसा उर्मिला गडेकर म्हणून हेंच्यांनी हेचेर जायते वेळा खंय कंप्लेन केली पंचायतीन वचून कंप्लेन केली हेल्थ डिपार्टमेंटान वचून कंप्लेन केली ह्या हेचेर पंचायतीन खंय तरी दखल घेतली हेल्थ डिपार्टमेंटान दखल घेतली आनी पंचायत अलॉंग विथ हेल्थ डिपार्टमेंट हांगासर इन्स्पेक्शन करपा खातीर पावली तेंच्यांनी आपल्या तरेन रिपोर्ट बरयलो आनी जे हॉटेल आसा हॉटेलाच्या ओनराक तो रिपोर्ट सबमीट केलो आनी सांगलें की जाता तितल्या बेगीना ऑन इमिजिएट बेस जे आसा जे रिलीज जाता पळय उदक तुमच्या हॉटेलाचें तें बंद करा म्हणून नाजाल्यार आमी कडक कारवाई करतले अशें तेंच्यांनी सांगलें सो जेन्ना तें इन्स्पेक्शन काडलें तेच्या उपरांत काही म्हयने म्हटल्यार 1-2 म्हयने कितें तरी उदक रिलीज करपाचें बंद केलें पूण आतां परत एकदां तेंच्यांनी जें उदक सोडपाची सुरवात केल्ली आसा आनी आयज सकाळच्यान जें हॉटेल आसा हॉटेलान तें उदक जें आसा हें सद्या रिलीज केलें आमकां दिसण्याक येयलें आसा हांगासर येवपाची परिस्थिती म्हटल्यार आमकां दिसण्याक सारकी ना कित्याक सारक्यो घाणी पडलेल्यो आसा इतल्यो हांगासर घाणी पडल्या की येता वयता लोक जो आसा हो नाकाक धरून हांगासरल्यान वयता आनी जी उर्मिला जी नेबर आसा हांगासर गडेकर तिणी जायत्या वेळा हेचेर कंप्लेन केल्ली आसा तिचें वय खंय आतां कमीत कमी 65-70 ती पावलेली आसा आनी ती आतां इतली जाणटी जाल्ली आसा आनी तिका हो वास जो आसा हांगासर सोंसचो पडटा सो मागता की पंचायती कडेन व हेल्थ डिपार्टमेंटा कडेन जाता तितले बेगीन हांगासर येवचें तेंच्यांनी परत एकदां इन्स्पेक्शन करचें आनी जें उदक जें रिलीज जाता पळय तें जाता तितल्या बेगीन बंद करपाची अत्यंत गरज आसा हांगासर कित्याक तेंच्यांनी जायते वेळा हॉटेलाक सांगलें की तुमी जें उदक आसा पळय तें बंद करा पूण खंय तरी हॉटेल आसा पळय तें आयकना अशें आमकां ते नेबरा कडल्यान सद्याक कळलेलें आसा इतल्यो हांगासर सगळ्यो घाणी पडलेल्यो आसा सो पुराय कितें अपडेट आसा पळय ते आमी नेबरा कडल्यान जाणून घेवपाचो जे प्रयत्न करा व त्याच प्रमाणे आमी पंचायती कडेन वचून पंचायती कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करा की जे हॉटेलाचें जें उदक हांगासर रिलीज जाता तेचेर कितें ते एक्शन घेतले केन्ना हें उदक बंद जातलें हें आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करा कित्याक उदक तुमी जर फाटल्यान म्हाज्या पळयत न्हू जाल्यार आतां तुमकां दिसण्याक येता की हे जे आता ही गेट आसा ह्या गेटींतल्यान सगळें घाणीचें उदक जें आसा हें कमीत कमी सकाळच्यान हांगासर रिलीज जाल्लें दिसण्याक येयलें आसा आनी जायतें म्हणजे सारकें उदक हांगासरल्यान पयस मेरेन गेल्लें आसा आनी सारकें कांय उदक जाल्यार घाणी सगळ्यो पडलेल्यो आसा सो पुराय कितें अपडेट आसा पळय ते आमी त्या नेबर जी उर्मिला गडेकर आसा तिच्याच कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया